पेटोंक सोम्या हे बलिदान बांधवपणाच्या स्वादीक एक पोटान जमल्या वरसून तुका घे परदान जेजू तुझे जेवण सर्गीचे पवित्रकार दैविक तुझे पोषण गादोस करता जीवन जेजू तुझे मरण जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन परवशाचे किरण जेजू तुझे जेवण सर्गीचे पवित्रकार दैविक तुझे पोषण गादोस करता जीवन जेजू तुझे मरण जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन परवशाचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयची तिनी वाचपां आमकां जेजूच्या मोगांत जियोंक जेजूचो मोग साकोंक आनी आमच्या जिणेंत भोगून आमी हेरांक तो मोग वांटूंक आमकां आपोवणें दिता आनी प्रत्येक तरान आयच्या वांजेलांत आमी आयकता जेजू सांगता की ताच्या मोगांत आमी एक जावन रावूंक जशें बाप आनी हांव मोगांत एक जावन आसा तशेंच तुमी म्हज्या मोगांत एक जावन रावूंक आनी हांव तुमकां सेवाक म्हूण आपयना बगार इश्ट म्हूण आपयता म्हूण आमकां कळयता त्या देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी जेजूचो तो मोग साकुया आमच्या जिणेंत आमी भोगया आनी तशेंच हो मोग हेरांक वांटूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत प्रत्येक तरान देवाची कृपा आमी मागून घेवया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बगेवंक जावन ओंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता
आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पोदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवाचा तुझ्या दोर वैभवा आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. सर्व पदवेदारा देवा पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सडवंदराच्या मनात हे संतोषाचे दीस काळजाचे भक्तीनाय हुरबेन संभ्रमूंक आमकां करपा दी. ह्या गुटांत तुवें दाखयल्ल्या अपरिमीत मोगाचो उपकार काळजान आमी उगडास करता. त्याच मोगा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून आमकां आदार दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतस कार्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सर पडून पांयां पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांव एक मनीस. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवाता. पेद्रू अशें उलोवन आसतनाच ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सुमेस्तांचेर पवित्रत्मो देवलो. जुदेवनय आसलेल्यांचेरय पवित्रत्म्याचें देणें वतलें तें पळोवन पेद्रू सवे आयलेले सुनत केल्ले भावार्थी विस्मीत जाले. कित्याक ते अथव्या भासांनी उलयतले आनी देवाक वाकणतले ते तांणी आयकलें. तवळ पेद्रून म्हळें, जसो आमकां तसो तांकांय पवित्रत्मो मेळ्ळो आसता तांकां उदकान स्नान दिवंक कोणी इन्कार करीत वे? अशें तांकां जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान दिवंक ताणें फरमायलें. उपरांत थोडे दीस आपणास सांगाता राव म्हूण तांणी ताचे लागीं विनंती केली. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. सर्व जनंगा हुजीर आपली सोडवण सर्वेस पोरान कळी केल्या. सर्जनंगा हुजी आपली सोडवण सर्वेस पोरान कळीत केल्या.
सर्वेस्पोराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यान विचित्रा. ताच्या उजव्या हातान आनी पोवीत बावळ्यान जंय ताणें आपणायला. सर्जनांगा हुजीर आपली सोडवण सर्वेस्पोरान कळीत केल्या. सर्वेस्पोरान आपली सोडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली निताणे उगडल्या. इस्रायेलाच्या गाराणतें ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्जनांगा हुजीर आपली सोडवण सर्वेस्पोरान कळीत केल्या. सर्जनांगा हुजीर आपली सोडवण सर्वेस्पोरान कळीत केल्या. सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोग हांतू आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्ल्यान. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो मुझे उतार पाळता म्हणटाचो मी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येतेल्या. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Lord, bless my heart and will that I may worthily proclaim your gospel. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसो. सांजवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावाचे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ. ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसूं तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो सांगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमयल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना.
पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. तुमी भायर सर वचोन फळ दिचे, उरचें तसलें फळ दिचें म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ 2019 यम्मा स्कोल्स म्हणली 31 वर्सांची स्त्री आपल्या 16 भुरग्यां संगी आपल्या 2 माळयेंच्या त्या घरांत वस्ती करतली. आनी अशें एक राती ती न्हिदोन आसतना अचानक एक घडीत घडता आनी तें घडीत जावन आसा आपल्या घराक उसो पेटला. आपले 2 चेरके भुरगे सकयल्या माळयेंत ते न्हिदोन आसात आनी ही आपल्या 4 भुरग्यां संगी वयल्या माळयेन न्हिदोन आसली. अशें तिका कळटा की घरा उसो पेटला. ती तक्षण उठता आनी आपल्या सकयल्या माळयेक धांवून वेता आनी आपल्या त्या 2 चेरक्या भुरग्यांक ओडून घरा भायर वेता. घरा भायर वचून तांकां घरा भायर घालून भितरल्यान ती खिळ घालता. चिंतून ती भुरगीं परत घरा पाटी येवचें संदर्भ आसा त्या देखून तांणी घरा भितर येवन वचो म्हणून. आनी ताका कळटा की ताची 4 भुरगीं वयल्या माळयेर आसात. आपूण अर्दी येदोळूस उज्यान ती हुलपल्या, पूण ती तिच्या मनाक वचना. पगार ती वयल्या माळयेर वचून आपल्या उरिल्ल्या 4 भुरग्यांक भायर आपूण हाडून येता आनी भायर आपूण हाडून जातेत तिची ती कूड येदोळूस 95% हुलपोन गेल्या. पूण केन्ना ती बरी जावन नॉर्मली सांगचें तर एकल्याची कूड 90% हुलपल्यार तांणी जिवीत उरचें या जियोंक जावचें भारी कश्टांचें. पूण ही तिची कूड 95% हुलपल्यारी ती जीवन उरता. ताच्या उपरांत तिच्या लागीं इंटरव्यू करतना तिच्या लागीं विचारलें सवाल जावन आसा, तुवें कित्याक तुज्या कुडीची भद्रती सांबाळूं नाय? कित्याक म्हणल्यार तुका 6 जाणां भुरगीं आसात, तुवें कोणी 1 या 2 भुरग्यांक वाचोवन तुज्या कुडीची भद्रती पळयत आसली. ताका ती जबाब दिवन सांगता की हांवें ह्या 6 भुरग्यांक जल्म दिला, त्या देखून ह्या 6 भुरग्यांची राखण करचो म्हजो कायदो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या जिणेची परवा हांवें करिनासतना ह्या भुरग्यांक हांवें आज वाचयलें आनी ती एक सॅटिस्फॅक्शन म्हाका आसा म्हणटा. मोगाच्यानो ही एक आवयचो मोग आनी ही एक खाणी न्ही, पूण स्विडनांत जाल्ली एक नीज घडीत. आज जेजू आमकांय असल्या मोगांत जियोंक आपोवण दिता की आपल्याचो जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणटा. मोगाच्यानो मोग म्हणटना आमच्या मतीच्या पडद्यार येवचें एक पिंतूर जावन आसा. 2 मोग करणारा एकामेका हात धरून भोंवचें. ह्या मोग करणाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत एक जावन रावूंक अपेक्षिचें. पूण नीज जावन सांगचें तर मोग जावन आसा तो केन्नाच आमच्यान ओळणूंक जायना तसलो. आमी आज कोणें सांगूंक जायना हांवें मोगाक पळयलां, मोगाक आयकलां, ह्या मोगाक साकलां म्हणून. आमच्या ह्या 5 सेन्सस पंचेंद्रिया म्हणटा हातून हो मोग आमच्यान
बघूंक खंडीत सावन आसात पूण मोग आमी बगीचय जाल्यार आमी एका संबंदांत जिवंक आसा. नो वन कॅन बी एन आयलँड. आमी कोणी एक द्वीप जावन रावूंक जायना. एकामेकांच्या संबंदांत आमी जियेता आनी हो संबंद मागीर मोग जावन परिवर्तीत जाता. आनी जेजून सांगचे प्रमाणे आमचो मोग देवाचो मोग जायचो. आज एक मनशाचो आनी देवाचो मोग आमी वर्णुचे जाल्यार तांच्या मदें भोव चड फरक आसा. एक देवाचो मोग तो सेल्फलेस म्हणटा आमी तो निस्वार्थी मोग. देव आमचो मोग करतना खंडीत जावन चिंतना की हांवें असो मोग केल्यार म्हाका कितें तरी मेळत गे म्हणून. पूण मनीस खंडीत जावन एक स्वार्थी मोगान तो आज जियेता. दिवचें आनी घेवचें हो मोग आमचो जावन आसा. पूण आज आमकां जेचो आपोवण दिता आमी निस्वार्थी मोगान जियोंक. दुसरें जावन आसा आमचो मनशांचो मोग कंडिशनल शर्ताचो. पूण देवाचो मोग अनकंडिशनल. आमी जशें हांवें सांगलें आयचो मोग जावन आसा एक वेवहारीक बिजनेस. हांवें तुका इतलें दिल्यार तुवें म्हाका इतल्या पाटी दिजय असलो एक चिंताप घेवन असलो एक मनोभाव घेवन आमी आज जिवन आसा. पूण आज आमी ते इंडियन फिलॉसॉफी सांगच्या प्रमाणे निश्काम कर्म आमी कितेंच आपणाक अपेक्षा नासतना मोग करूंक आज देव आमकां आपोवण दिता आनी तो मोग जावन आसा अनकंडिशनल अपरिमीत मोग. आनी तिसरो मोग जावन आसा एक मनशान करचो तो चेंजींग बदलूचें. आयचें जिवीत आमी काल कोणाक भेटल्या या कोणाचो म्हणी मोग केलो जाल्यार आज आमकां आनेकलो भेटता या आनेकलें भेटता आनी आमी आज आमचो मोग बदलून आसा. पूण देवाचो मोग अनचेंजींग तो केन्नाच बदलना. आमी कितलीं पातकां केल्यारी आमी खंयच्या आडवटेन गेल्यारी पूण देव जावन उरतलो आनी खंडीत जावन तो आमकां जशें ताणें आदी आमकां मोग केला तशेंच आतांय आनी मुखारी मोग करतलो. आनी जेजू सांगता की आपल्या इश्टा पासत जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. मोगाच्यानो मॅक्सिमिलियन कॉल्बे एक फ्रास्काचो पाटला उदारी ताणें ताच्या जिवितांत केल्लें इतलेंच. केन्ना एक कुटुंबाचो व्यक्ती त्या नाझी कॅम्पांत ताका त्या दिसा मरणाचें फर्माण जाल्लें. पूण हो सांत मॅक्सिमिलियन कॉल्बे त्या कुटुंबांत जियेतल्या त्या बापयचो स्थान हो घेवन ताका सुटका दिता आनी तो त्या मनशा खातीर आपलो जीव दिता आनी जेजूचें प्रतिरूप जाता. पूण आज आमी एक ह्या प्रस्तुत परिस्थितीर एक नदर घालूंक आसा. आयचो मोग कसलो जावन आसा. जशें हांवें सांगल्या बरी आमचो आयचो मोग जावन आसा एक बिजनेस या जशें वेवहार आमी आमच्या आधुनीक संवसारांत चलयता तसलो मोग आमी घेवन आज जिवन आसा. आमी सबार कडेन प्रायवंतची घरां ह्या सबार कडेन ऑर्फनेजस ही पळोवन आसा. आनी एकलो अशें म्हणटा की ही प्रायवंतची घरां आनी ही ऑर्फनेजस एकच जाग्यार दवरिसय. तेन्ना केन्ना कोणें आपल्या भुरग्यांचो मोग साकोंक ना तांकां त्या भुरग्यांचो मोग मेळटलो आनी त्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायचो मोग साकोंक ना ह्या वडिलांचो मोग तांकां खंडीत जावन मेळटलो. मोगाच्यानो जशें हांवें सांगल्या बरी आमचो मोग केवल आजकाल आय लव यू म्हणल्यारच रावता. उपरांत ते कार्यगत करूंक आमी मुखार सरना. पूण आज हो आय लव यू म्हणलो तो शब्द आमी बऱ्यान जाणा जावंक आसा. जशें जेजू सांगता हांवें तुमचो मोग केला जसो तुमी हेरांचो मोग करीसय. असो अर्थ जाल्यार कितें? असो अर्थ जावन आसा जेजून आमचे खातीर भोव चड त्याग केलो आनी अकरेक खुर्सार
आपणाकच अर्पोवन दिलें. आज आमी अशेंच करूंक एक त्यागान भरलेलो मोग, अपरिमीत मोग जेजो तावन बगूंक देवाची कृपा आमी मागया आनी हो मोग आमी हेरांक दिवंक, हेरांच्या जिणेंत आमी जेजूचें प्रतिरूप जावंक प्रयत्न करया आनी ह्या खातीर प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. आमी सर्व उबे रावून आमची भावार्थाची उसारणी करया. सतमंता देवा सर्वपदवेदार बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारात आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्यास पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावर गर्भी संभावलो, अहंकार मरेतावन सलमालो, पोंच ताका दाणे कस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखे पिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्लो तो परतून जिवंत जालो, सरकार सोडलो, सर्वपदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला, तें जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुसुबी करूंक येतलो, सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पळय सभेक भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, ससनांचे जिवीत. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो देव काकुळतेन भरलेलो, उदारपणान भरलेलो, ताचे संगीत ताचे मुखार आमची थोडी प्रार्थना आमी आतां दवरुया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जेजून दाखयल्ल्या मोगाच्या वाटेन सोमकून उतरान तशें करण्यान जेजूक साक्ष दिवंक जायसची कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय तशें सामाजीक मुखेल्यांनी प्रामाणीक जावन जिवन मनशापणाच्या शेगुणांनी सर्व लोकांची सेवा करूंक जायसची कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमी सर्व क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी सोम्यान दिल्लो मोगोसो उलो पाळोवन शांती, एकवट, भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान एक समुदाय जावन जियोवंक जायसची कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. प्रायवंतांक, पिडेस्तांक, अस्वस्थ जाल्ल्यांक तुजी काकूळ दाखय. पिडेस्तांची सेवा करच्या सर्वांक मोगान सेवा करूंक तांकां पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व युवा जाणांनी तांच्या तरणाट्या प्रायेर तुवें दाखोवन दिल्ले मोगाच्या वाटेन चलोवन तुजे थंय एकवटीत रावंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमी सर्वांनी एकामेकाचो मोग करून तुजे उपादेश सदांच पाळोवंक आनी तुज्या पुताक साक्ष दिवंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमी आमच्या खासगी गरजां खातीर देवा लागीं मागया. मोगाळा बापा, आमची थोडी प्रार्थना आमी तुजे मुखार दवरली आनी साबार प्रार्थना आमच्या काळजाच्या गुणायंत आसात. ती सर्व तूं मानून घे आनी तुज्या कृपेन आमकां भर. हे आमी मागणां करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगांच्या काळजाचो वावरांच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर. स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो. फळादी कर बापा वावरांचो. तुवेंच दिल्ली सरदेणी आमची सगळी ही जिणी. बापा मोगान स्वीकार कर. उंड्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे. बदल सगळे जिवीत आमचे. तुवेंच दिल्ली सरदेणी आमची सगळी ही जिणी. बापा मोगान स्वीकार कर. उंड्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे. बदल सगळे जिवीत आमचे.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पोसपेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोववर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुंपावरी आमच्या मागण्या सोने देण्याचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानाक पवते परी वांटो घेवंक कणवळ्यान आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी ह्या आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबासान आमी ही करची. कित्याक जेजू जालो आमची पाहासकाची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यत्नान आदल्या यत्नांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यासाक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगळो हो संवसार आनी सर्गेचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेयाचेचो क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसोंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सोगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खी अप्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकुलत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कोरमरी देवाचे माये संगाती भगवंत जोतीचो पुती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व खाळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेधार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशन तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो कुर्त जावन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. तुमी खावंक दिले हांव तानेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावान तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी म्हजे सवे एकवटान रावा. संवसारार
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्यो आज्ञा पाळून जेजू तुज्या मोगान सदांच जियेलो, तशेंच ताची आज्ञा पाळून आमी ताच्या मोगान जियोवची म्हूण ताणें आमकां सांगलां. सदांच पूण भोवकन ह्या सातोळ्या ह्या ताच्या उतरा प्रमाणे चलून आमचे चलते किरकोळ जिवीत बाळतात असल्या फळांनी सुफळ करूं आनी अशें जेजून बसयलो संतोष आमचे भितर सांबाळूंक आमी यात्रेकता. ह्या खातीर तुज्या मोगाच्या आत्म्याक आमच्या काळजांनी जियोंक धाड म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तूं काळजाच्या गोड्या म्हज्या नामान तुका परवोश आमच्या माय मोयण्याचे दुलो प्राणी चरणां तुज्या लागता माये लाभाशीक आमकां देणे अतमोराचे पापा विणे परतून आमी पडनाशे आमच्या सारकी जीण जियेशे माय मोयण्याचे दुलो प्राणी चरणां तुज्या लागता माये मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान कुर्साचे पूर्वेन आमच्या आमच्या आस्मानातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.